नमस्कार. माझे नाव राजाराम चणेकर. हांव गोवा ऑल गोवा खाजेकार एसोसिएशनचो अध्यक्ष. ह्या नात्यान आयज ही पत्रकार परिशद आमी आपयल्ली आसा. जो मेन मुद्दो जो आसा तो शिरगांव जात्रा. शिरगांव जात्राक जे पोरूं कितें घडलें तें खरेंच दुर्दैवी आशिल्लें आनी तितून 7 लोकांचो मृत्यू जालो आनी ते वायट गजाल घडली. तेज्या खातीर गव्हर्मेंटान भरपूरशे अंदू मेजर्स घेतले आनी तितूंतलो एक मेजर म्हणजे एक सुद्दां थंयसर अंदू स्टॉल आसचो ना. जात्रेक एक सुद्दां स्टॉल घालपाचें ना अशें तेंच्यांनी थरयलां आनी त्या खातीर आमी पत्रकार परिशद घेतल्या. हेज्या पयलीं आमी एक मेमोरंडम आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां दिल्ले आनी तेंच्यांनी आमकां आस्वस्थ केल्लें की आमी थोडे जागे आयडेंटिफाय करतले आनी त्या जाग्यांनी तुमकां खाजेचें मान घालपाक दितले. खाजें हे गोंयची दायज आनी जात्रा म्हटली खाजें येतात प्रकार. ह्या आमच्या जे धंदो जो आसा आमच्या पिळाद धंदो आसा आनी अशें म्हटलें जाता की आमी ह्या धंद्याचेरूच वयर सरलेले आसा आनी सगळे लोक जे खुबशे खाजेकार आसात ते तेजेर पोट भरता. आनी शिरगांवची जात्रा जी आसा ती मेन जात्रा, सगळ्यांत व्हडली जात्रा आमची आनी तीच जात्रेक आमचें जर अशें जालें जाल्यार आमच्या सगळ्या पोटाचेरूच हो एक हाळो येतलो आनी आमचें उत्पन्न जें आसा जें कितें आमी जोडटा तें आमचें सगळें बंद जातलें अशें आमकां दिसता. म्हणून आमी ही एक पत्रकार परिशद आफोवन दिता की लोकांक कळपाक जाय की खाजेकारांक आनी खंयच्याच स्टॉलाक अंदू दिवचें ना अशें आयकलेलें आसा आनी तेजो आमी एक तुमकां सगळ्या गव्हर्मेंटाक आनी त्या कमिटीक रिक्वेस्ट करपाक ही पत्रकार परिशद घेतलेली आसा कळ्ळें. आनी म्हणून सगळ्यांक एक तुमकां एक रिक्वेस्ट की तुमी गव्हर्मेंटाक ह्या खाज्याचें इम्पोर्टन्स फुडें व्हरचें आनी आमकां थंय स्टॉल घालपाक दिवपाचें. मागीर अध्यक्ष नात्यान हें तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा. हांव रिक्वेस्ट करता बाब भुपेन गांवकर हांकां की तेणी 2 शब्द सांगचे. नमस्कार सगळ्यांक. भुपेंद्र गांवकर. सगळे जाण जमले तशे खाजेकार. सो आमचे चणेकार बाबान सांगलां तशें पोरूं जे जालें तें दुर्दैवीच. पूण सांगपाच्यो हेतू आमी भुरग्यापणासून ही जात्रा म्हणटा ती पळयता, सगळेच जाण पळयता. म्हाज्या दृश्टीन तरी आमी भुरग्यापणासून जात्रा पळयता. ही जात्रा गरजेचीच. तेन्ना 500 धोंड आसले पळय ते आतां 50,000 धोंड जाले. वाडोवन गेले आनी खंयचोय उत्सव वाडोवनूच वचोंक जाय. पूण जे जालें पोरूं पळय तें दुर्दैवी खरें. तितून आमकां प्रेस कॉन्फरन्साच्या थ्रू हांव सांगूंक सोदता की तितून आमचो डायरेक्ट किंवा इनडायरेक्ट कसलोच हें नासलो. स्टॅम्पेड जावं कितें तरी करपाक आमचो कांय हात नासलो तितून. पूण प्रशासनान आयज असो निर्णय घेवचो पडला की थंय कसले स्टॉल दिवं नाका आनी हेजें म्हाका दिसता मूळ कारण म्हणजे जी पोरूं तेंच्यांनी फॅक्ट फायंडींग कमिटी घातलेली. ही जी कमिटी तेंचो रिपोर्ट गेलो की थंयसर स्टॉलां आसा आनी स्टॉलांक लागून ही गर्दी आनीक वाडटा असो तेंचो रिपोर्ट गेला म्हणून आमचें तेंकां प्रशासनाक अशें निर्णय घेवचो पडलो अशें आमकां कळोन येयलां. पूण आमचो सांगपाचो उद्देश की हे स्टॅम्पेड जावपाचो एक वेगळोच जागो आसा तो जे हमखणा कडल्यान तळये कडेन म्हणटा पळय थंयसरूच चड गर्दी आसता आनी थंयसरूच त्यो लायनी बिणी चड लागता. बाकीच्या आख्ख्या जाग्याचेर हे स्टॅम्पेड जावपाचें खूब कमी आसता आनी वार्षिक तशेंच म्हणजे धोंड येता वयता. आनी स्पेशली खाजेकारांचें सांगपाचें म्हणत जाल्यार आमची दुकानां सगळीं भितर आमी एकाच जाग्यार आसता. सो आमचे कस्टमर येता आमचे कडल्यान घेता आनी वयता. सो आमी तांकां व्हडले त्रास कांय करिना. सो ह्या हितूनसून हांव सांगूंक सोदतां एक CM सरा कडेन रिक्वेस्ट करूंक सोदता की हेजेर परत एकदां विचार करचो तुमी आनी आमकां खाजेकारांक एक तुमी क्रायटेरिया घालची की आमकां एक 3 मिटर सोडून फाटीं रावा जे लोकांक घालपाक तितलो चान्स मेळोनी अशें कितें तरी क्रायटेरिया घालून जर तुमी आमकां एलाव करीत जाल्यार आमी चड उपकार जातले म्हणून येता आमी. सो हांव CM सरा कडेन तशेंच आमचे कलेक्टर जावं बाकीचे आमचे देवस्थान कमिटी आसा हेंच्यांनी आमचोय मातसो विचार करचो. जशें चणेकार बाबान सांगलां पळय तशें ही जी जात्रा किंवा हो जो धंदो आसा पळय हो सिजनल आमचो. हो 3 किंवा 4 म्हयन्या खातीर धंदो. 4 म्हयन्या उपरांत आमकां मागीर बसून रावचें पडटा. पावसान आमकां आनी कांयच काम आसना आनी तितून आमचे थोडे जे खाजेकार चडशे खाजेकार आसा पळय ते इंडिविज्युअल म्हणून हांव एकटोच ह्या धंद्यान हांव एकटोच आनी म्हाजी आख्खी फॅमिली तेजेरूच डिपेंड. तशें दुसरो आसा आमचो गजे आसा जावं आनी कोण आसा हे चडशे आसा पळय ते तशें आसा की एकटो मनीस तोच धंदो करून आपल्या फॅमिलीक पोसता. सो रिक्वेस्ट करता हांव सगळ्यांच्या वतीन की सरकारान परत एकदां विचार करचो, प्रशासनान परत एकदां विचार करचो हेजेर. देवस्थान कमिटीनूय आमचें हें उतर आसा तें मातशें उखलून धरचें आनी आमकां हेल्प करचें की क्रायटेरिया कितें तरी घालून दिवन आमकां स्टॉलां इरेक्ट करून दिवची. The voice for Goy.